वेलकम टू बेबीज वंडरलँड आणि हांव अजय फर्नांदीस. आज हांव तुमकां एक रेसिपी घेवन येयलां चिकन सुपाचो. ते सगळे जाणें आसता करपाक, पूण ह्या दिसा पास चड जाता, सो चिकन सूप आमकांय बीन आनी भुरग्यांकूय बीन बरो. सो मॅक्रोनी घाल तेका कांदो, टोमाट, चिकन, मॅक्रोनी आनी थोडेशें घी ना जाल्यार बटर ना जाल्यार तेलान घी तुज्यान करूं जाता, तुका खंयची लायक आसा ते प्रमाणे. पयलीं होण मारपाचें कांदो मागीर टोमाट ते प्रमाणे मॅक्रोनी ॲड करपाचें. त्या होण्णा पयलीं चिकन घालपाचें, कित्याक चिकनाचो ज्यूस भायर सरपा लागून, कित्याक तो चड मेन इम्पॉर्टंट चिकना हितून सुपाक. सो तो बरो हेल्दी फॉर आमकांय बीन आनी भुरग्यांकूय गरमी लागून, कित्याक दिसांना थंड पास पडटा हिंग गोंया सावथाक आनी सगळ्या नॉर्थाकूय बीन. सो तुमी सगळ्यांनी कोण आपणाय घराको हाडचो, कित्याक इट्स गूड फॉर हेल्थ. ओके, थँक्यू. हो म्हगे व्हिडिओ मातशें फुल्ली वॉच कराय, लायक कराय, सबस्क्रायब कराय म्हाका. सो सोप चडशें इवनिंग कोण हायल्या बरें, कित्याक आतां गरमे लागून रातभर तूं गरमी मेळटा मागीर सोपाची. सो एक चिकन, मॅक्रोनी आनी कांदो, टोमाटो आनी एक प्लस मॅगी तुमच्यान ॲड करपा जाता. सो पयलीं सॉल्ट ॲड कर, मॅरिनेट करपा दवरपाचें चिकन आनी मागीर एक सायडीन होण्णां घालपाचें चिकन कांदो. सो कांदो होण्णा जाल म्हणटकीर ब्रावन जाल मागीर टोमाट ॲड करपाची. टोमाट ॲड जाल म्हणटकीर मागीर चिकन ॲड करपाचें आनी मातशें उकडून दवरपाचें. होण्णा जाता तेशें करून दवरपाचें मातशें. उकोण जाल म्हणटकीर तेका उदक ॲड करपाचें आनी आतां मातशें शिजोवपाचें तें. शिजोवन जाल म्हणटकीर एक हरकत येवन जाल म्हणटकीर मॅक्रोनी ॲड करपाची तुवें. आनी दोन भाशेन मॅक्रोनी ॲड केल्याय, एक अल्फाबेट्साच्यो आनी एक मोठे हेज्यो पायप्सां भाशेन. सो तुमच्यांनी बीन करपा जाता तुमकां जाय ते भाशेन. आनी गायल म्हणटकीर एक 10 मिनट 15 मिनट शिजोवपाचें आनी मागीर तुमगे रेडी.